A 25-year-old overhead water tank in Dabolim's New Vadem is in a dangerous condition. People stated that the iron rods are exposed and the cement plaster is falling. An iron rod and chunks of cement have fallen on houses some days ago. MMC councillor Sudesh Bhosle raised concerns after debris fell on nearby houses. Panchayat Minister Movin Godinho inspected the site and ordered urgent repairs and a structural stability check. दिसता सगळे वरसून पडता सगळे वार वयलो जाल्यार फोन येऊन आमच्या घरांनी सगळे येऊन माती पडता सिमेंटाचे येऊन आमच्या घरान पडता पावसाच्या दिसांनी भय दिसता तुम्ही किती करता जाल्यार पयशे आमकां सांगा तरी की आम्ही अशी करता पण तुम्ही पळया तरी ती टाकी पडटली ती शुअर आसा त्या दिसांनी वयर कोण कोण चढलेले आमकां कितें खबर ना आमकां एक्चुअली तेंच्यांनी इन्फॉर्मूच करूंक ना आणि त्या दिसा कितें जालें सांजच्या टायमार एक रॉड पडलो तो हेंच्या घराचेर पडलो आणि त्याचो चेडो काम करतालो किचनात सो तरी बरें ते चेड्याक तेचे कितें जावंक ना म्हणून दुर्दैवान पूण आनी मेन म्हटल्यार कितें हांगासर ते टाकी आहा न्ही ती सगळी गेल्लेली आहा तिचे ते रॉड आहा ते सगळे हालता आनी रातचे न्ही फातर पडटा दिसाचे फातर पडटा आतां खूब वर्सां ते टाकीक जाल्लेली आहा आनी आमकां आतां भंय दिसता केन्ना ती कोलॅप्स जायत केन्ना खबर ना आमकां सो हांव सरा कडेन मागता की कितें तरी तेंच्यांनी एक प्रिकॉशन घेवपाचें आनी ही टाकी रिप्लेस खंय तरी करपाची जाता जाल्यार चड करून अशें मागता सरा कडेन हांव वॉटर टँक आसा कितले वर्सां पासून हांगा ती मेंटेनन्स करूं नासली आमकां हांगासर जे रावता लोक रावता म्हाजो वाड पडटा 22 आनी हांगासर जे लोक रावता सकयल सायडीन रावता सायडीन रावता तांकां इतले रिस्क आसा केन्ना केन्ना वयल्यानच्यान ते कंक्लूड पडटा टाकी कडल्यान मेंटेनन्स नासल्या कारणान आनी आतां मी आतां इन्स्पेक्शन केल्लें मावी सर हांगासर तेंच्यांनी पयलें की वयल्यानच्यान एक स्टेर आसा ती हँगींग आसा केन्नाय बी रिस्क लोकांक कितें आसा केन्ना पडलें जाल्यार जीव तरी वयतलोच हितून काय म्हाका तरी दिसता आनी म्हाका दिसता एक 2-3 दीस पयलीं वयल्यानच्यान जे साफ करपाक चडलेले वॉटर टँक कितें हे करपाक चडलेले पळय लोक कामगार आसले तेंच्यांनी कितें वयल्यान उडयलें एक रॉड कितें पडलो आनी 2 घरांक डॅमेज जाली आनी तेन्ना पळयता जाल्यार घरान पळयलें भुरगीं सुद्दां आसलेलीं आनी तेंची भुरगीं सुद्दां आसलेलीं बायलां आसलेलीं सुदैवान कितें तरी अशी हानी जावना जिवीत हानी जावना तेन्ना आमी इमिडिएट जेन्ना ह्या लोकांनी जेन्ना भायल्यान म्हाका फोन केलो तेन्ना येयना पळयलें तेन्ना सराक फोन करून सांगलें आनी सरान इमिडिएट आयज इन्स्पेक्शन दवरलें आनी जे PWD ऑथॉरिटी आसले हांगासर पैंगीण जर येयी आसले आनी तेंचे ऑफिसर आसले सिनियर तांकां सांगलें की इन्स्ट्रक्शन दिलां की मेंटेनन्साक लागून बेगीन काम स्टार्ट करा कित्याक आतां ऑलरेडी मन्सून एप्रोच जावपाचो आसा ताका लागून केन्नाय कितें जावं शकता